बिरेस्तरा जाल्ले भाजपा राज्य कार्यकारिणीचे बसकेत पक्षाच्या काय वावुरप्यांक बट्टी दिल्या तसेच काय नवीन समित्यो घडयल्यात अशी माहिती भाजपा प्रदेश अध्यक्ष आणि खासदार विनय तेंडुलकर हांणी पत्रकार परिषदेत दिली. या वेळार तांच्या वांगडा दक्षिण गोयचे खासदार नरेंद्र सावयकर, सरचिटणीस सदानंद शेट तानावडे, आदले आमदार दामू नायक आणि पक्षाचे गोंय प्रभारी अविनाश राय खन्ना हाजीर आशिल्ले. खासदार विनय तेंडुलकर हांणी ह्या वेळार राज्य कार्यकारिणी बसकेचो पुराय नियाळ दिलो. पक्षाच्या ग्राम स्वराज अभियानाचो प्रसार करपा खातीर घडयिल्ले समिती सयत भाजपा किसान मोर्चा तशेंच गोंय प्रदेश युवा मोर्चाची नवी समिती तेंडुलकर हांणी जाहीर केली. आमचे जनरल सेक्रेटरी पार्टीचे श्री सदानंद तानावडे गेल्ल्या 4-4.5 म्हयन्या भितर जे कार्यक्रम गोंया भितर विविध कार्यक्रम आमी केले पक्षान ते कार्यक्रमाची सगळी सविस्तर माहिती राज्यकारिणी बैठकीक दिली. त्याचबरोबर मागीर ग्राम स्वराज अभियान जे आमी राबयतात त्याचो आमी गोंयचो प्रमुख कार्यक्रम राबोव खातीर आमी आमचे दक्षिण गोंयचे खासदार आनी पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट नरेंद्र सावयकराक जबाबदारी दिल्या. तेजे बरोबर श्री दामू नायक तशेंच दोनी जिल्ह्याचे अध्यक्ष आनी कुंदा चोडणकर आनी दिलीप परुळेकर अशी टीम केल्या. 12 तारखेच्यान हे कार्यक्रम सुरू जाल्ले. आतां हेजे नंतर विविध कार्यक्रम गोंय लेवलाचेर जातले आनी तेजे तो कार्यक्रमाचे नेतृत्व जे आसा सगळे अरेंज करपाचे ते आमचे बाब नरेंद्र सावयकर करताले. फुडल्या लोकसभा वेंचणुकेंत गोंयांतले दोनूय सुवाती भाजपान जिखपाची तयारी म्हूण 13 मेक भाजपा अध्यक्ष अमित शाह हे गोंयांत येवपाचे आसात आनी त्या दिसा पुराय गोंयांतल्या बूथ वावुरप्यांचो मेळावो श्यामाप्रसाद स्टेडियमांत घडोवन हाडटले अशी माहिती गोंय भाजपाचे सरचिटणीस सदानंद तेंडुलकर हांणी ह्या वेळार दिली. मात हे वेळचो मेळावो वेगळे तरेन आयोजीत करतले अशें तांणी सांगलें. ह्या मेळाव्या वरवीं वावुरप्यां मदीं उत्साह निर्माण करपाचो यत्न आसा आनी 10,000 परस चड वावुरपी हाजीर रावतले अशेंय तांणी म्हळें. ह्या वेळार करता आसतना आमी तो वेगळ्या पद्दतीन म्हणजे आमी अशें म्हटलेलें आसा की जे बुथाची जी आमची टिमी आसात ह्या सगळे टिमी त्या त्या बुथा वयल्यान 2-व्हिलर बायक घेवन ताका फ्लॅग लावन आपआपल्या मतदारसंघांतल्यान येतले. आनी हे केवळ तांकां कोणी जाय तो मनीस येतलो अशें ना, तर तांकां वीथ निमंत्रण पत्रिका वीथ इन्विटेशन तांचें नांव घातिल्लें इन्विटेशन तांच्या गळ्यांत तांकां दिल्लें कार्ड आसतलें. स्थानीक आमदार आसत किंवां थंयचो स्थानीक अध्यक्ष आसत तो लीड करतलो आनी त्या प्रमाणे त्या मतदारसंघातल्यान सगळी टीम जी आसा ती टीम श्यामाप्रसाद म्हणजे गोंयभरल्या सगळ्या मतदारसंघातल्यान अशा तरेचे एक गोंयभर आमचे कार्यकर्ते ते हाचेर येतले आनी त्यामुळे कार्यकर्त्या भितर एक नवीन जोश निर्माण करपाक जाय आनी ते एक संबंद गोंयभरल्यान आमी एक इमेजीन करतात की 10,000+ म्हणजे सगळी कडेच भारतीय जनता पार्टीचे फ्लॅग लायल्ल्योच 2-व्हिलरी संबंद गोंयभर रस्त्या रस्त्याचेर दिसतले अशा तरेचो कार्यक्रम आमी मे म्हयन्यान करप अशें ठरयल्लें आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार पणजी.